आयज ब्रेकफास्टाक आमगेर साबुदाणा वडा केल्ले. पळोवंक शकता कितले टेम्पटिंग दिसता आनी खरेंच खूब यमी जाल्ले. हेज्या बरोबर ग्रीन चटणी बी केल्ली म्हणजे टेस्ट आनीक बरी लागता. साबुदाणा वडा करपा खातीर जे साहित्य लागता ते आमी पळोवया. पयले सुवातेर तर हांवें साबुदाणे घेतल्या, ते रातभर फुगत दवरिल्ले. मागीर भिकणाची कूट, मीठ, साखर, चिलीज, कोरिएंडर आनी बॉयल्ड पोटॅटोज. पयलीं तर हांवें जे साबुदाणे जे फुगत दवरिल्ले रातभर तितून हांवें ग्रीन चिली आनी कोरिएंडर घातला. मागीर तेज्या उपरांत भितर मीठ, साखर आनी बॉयल्ड पोटॅटोज घातल्या. पोटॅटोजाक काय हांगा मेजरमेंट ना, पण पोटॅटो जितले तुमी घालता ते तुमचे जे सगळे जे मिक्सचर आसा ते बाइंड जावंक जाय आनी जेन्ना तुमी पॅटी करता ते सारके जावपाक जाय. सो हांगा पळोवंक शकता माझे जे मिक्सचर आसा ते सारके बाइंड जाल्ले आसा. मागीर तेतून हांवें भिकणाची कूड घातली आनी परत सगळे मिक्स केले. आता ह्या स्टेजीर सगळे मिक्स करून तुम्ही टेस्ट पळोवंक शकता. तुमकां जर दिसता की मीठ साखर सारकी आसा काय ना ते पळोवपाक. तर सगळे मिक्स करून जातकूच हांवें हेजे स्मॉल स्मॉल पॅटी केल्या. पळोवंक शकता ह्यो धाकट्योच करपाच्यो, चड व्हडल्यो करप ना, कित्याक की जेन्ना आमी फ्राय करतली तेन्ना त्यो भितरल्यान शिजपाक जाय, जाल्यार त्यो भायल्यानूच शिजतल्यो आनी भितरल्यान कच्च्यो उरतल्यो. जेन्ना आमी फ्राय करता तेन्ना तेल गरम आसपाक जाय आनी मागीर आमी गॅस मिडियम करपाची आनी दोनूय वाटेनी बरी क्रिस्पी फ्राय करपाची. हांगा पळोवंक शकता हांवें कशी फ्राय केल्या. आता ह्या स्टेजीक आमचे क्रिस्पी फ्राय जाल्ले आसा साबुदाणा वडा आनी रेडी आसा. पळोवंक शकता अश्योच तुमी रेसिपी करात आनी खायात. ही रेसिपी जितली करपाक सोपी आसा तितली खावपाक बी रुचीक आसा आनी खरेंच खूब बरी लागता. सो ही करात आनी खायात. अश्योच जर तुमकां चमचमीत आनी मचमचीत रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. थँक्यू.